नमस्कार, हांव सगुण चंद्रकांत परब. श्री महालक्ष्मी शिरसायकरीण देवस्थान आसा धारगळे, त्या देवस्थानचो एक महाजन. तुमकां थोडीशी हांगासर एक देवळा बद्दलची आमच्या म्हणजे शिरसायकरीण महालक्ष्मी हेच्या माहिती दिता. तर खरो आमचो देवीचो गांव शिरसय. शिरसय म्हणजे कसो कितें, आमची देवी जी आसा ती मूर्ती महिषासूर मर्दिनी म्हणजे दुर्गा. आता दुर्गेचे दुसरे नाव आसा ते श्री सई. श्री म्हणजे सई म्हणजे पार्वती, श्री सई खरे गावाचे नाव असले श्री सई. त्या लोकांनी अपभ्रंशीत करून ते शिरसई केला. आता ह्या गांवान आमची देवी पयलींची स्थानीक हो गांवाची बाउंड्री सुरू जाता, हद्द सुरू जाता करसवाडा इंडस्ट्रियल इस्टेटी कडसून आम्यांनी सुरू जाता. ती बद्द रेल्वे ओव्हरब्रिजा कडेन थिवी सायडीन शिरसे सायडीन सोंपता आनी वयल्या वटेन केळी वटेन सोंपता आनी सकयल्या वटेन म्हापसा रिवर. हो सबंद गांव थिवी हो आनी शिरसे हो एक गांव आसलो पयलीं. आनी आमची पुर्तुगीज टायमार जी मिशनरीनी लोकांची देवळांची वाट लावपाक लागले, मोडपाक लागले, ते अशे नाका आसलेले अत्याचार करूंक लागले, तेन्ना एक 1535 ते 1565 दरम्यान आमच्या तेन्नाच्या जाणट्यांनी अशें ठरयलें की हो पुर्तुगीजांचो अत्याचार सहन जावचे ना, फुडें आमच्या मोडक्यांची मोडतोड जातली म्हणून आमी खंय तरी स्थलांतरीत जावया. आता खंय स्थलांतरीत जातले तर 1535च्या दरम्यान पेडणे महाल जो आसा तो सबंद सावंतवाडीचो राजा खेम सावंत आसा पळय, तो खेम सावंत नंबर 2 आसलो. तेज्या अधिपत्या सकयल पेडणे तालुका आसलो. म्हणटकीर आमच्या जाणट्यांनी आमचे जाणटे चडशे राण्यांच्या वांगडा अशे एक सरदार कशे आसताले, लढवय्या कशे, आनी त्या खातीर तेंच्यांनी राण्यां कडेन परमिशन मागलें आनी राण्यां कडसून खेम सावंता कडेन सांगून आमी धारगळे जागो सोदपाक गेले आमचे जाणटे तेन्ना. तर आमची देवी ज्या जाग्यार आसली शिरसय, तो जागो ज्या जाग्यार आसलो त्या जाग्यार एक झाड आसलें देवीच्या. पयलींच्या जाणट्यांनी रयल्ले जाल्यार खबर ना आमकां, पूण तें झाड आसलें नागचाफ्याचें. नागचाफो म्हणजे व्हडलो वृक्ष आसा, ताका इंग्लिशान आयर्न वूड म्हणटा. म्हणजे सायलो जो आसा पळय, सायलो तेच्या कडक लाकूड म्हणजे खैर, सायल्याकून चड शिशाकून चड घट लाकूड म्हणटा तो आयर्न वूड म्हणजे नागचाफो. आतां जाणट्यांनी कितें केलें, मुर्त्यो व्हरच्या पयलीं तयारी केली आनी तेंच्यांनी पयलीं धारगळेन जागो सोदपाक सुरू केलो. नागचाफे झाड खंय आसा तो जागो सोदपाक सुरवात केली. तेन्ना हो काळ आसलो 1535 ते 1565. आतां मुर्त्यो स्थलांतरीत करतले, पुर्तुगीजांचो अत्याचार सोडून कशी तरी जावंक जाय म्हणून जाणट्यांनी कितें केलें, बैलगाड्यांनी रातच्यो आमरी जायना फुडें एक मुर्ती 2 बैलगाड्यांनी अशी पनक तण वयर मुर्ती परत तण अशें घालून तेंच्यांनी रातच्या टायमार सगळ्यो मुर्त्यो रेवाड्या व्हरून दवरल्यो. आतां मुर्त्यो कितल्यो आसल्यो तर आमचे देवीचो गांव आसलो पंचायतन. आमच्या देवळाचेच पंचायत म्हणजे कशें कितें तर थिवीच्यान सुरू जाता शिरसे पावल्ले. देवी आनी आमची देवी बरोबर एक देवीची सहवासिनी म्हणून आसा. सहवासिनी म्हणजे देवीची वांगडी. हे दोनूय मुर्ती अजूनय देवळान एका सारकी वांगडाच दवरलेली आसा. सहवासिनी म्हणजे आमी कोंकणीन तिका केळबाय म्हणटा. ती केळबाय म्हणजे तिका मराठीन नांव तिका गजलक्ष्मी. आनी देवी जी आसा आमची ती देवी महिषासूर मर्दिनी आनी तिची सहवासिनी गजलक्ष्मी. आतां तिचे पंचायतन जें आसा पळय, तिच्या पंचायतनान वेताळ आसा. एक वेताळ थिवी आसलो आनी एक वेताळ शिरसय आसलो. ताका आतां आमी म्हणटाना वेताळ आनी बेताळ म्हणटा. एक थिवीचो वेताळ, एक शिरसयचो वेताळ. तशें 2 रवळनाथ आसले. एक थिवी आसलो रवळनाथ आनी एक शिरसय आसलो. आनी देवी बरोबर एक आमच्या पंचायतनान एक लिंग आसा, तेजें खरें नांव सोमनाथ. आतां ही जे इतिहास आसा पळय हो कोणाक खबर, आमच्या फाटल्या पिढये पर्यंत इतिहास खबर नासलो. तर आर्किजानसून म्हाका 1535 एक डॉक्युमेंट मेळ्ळो, तेजेर ह्या देवांची सगळ्या मुर्त्यांची म्हायती मेळ्ळी. आतां हितून शिरसय गांवान थिवीच्या गांवान एक
महागणपती आसलो. ते देवूळ जागो मेळना म्हाका, तो जागो सोदता आमी आतां. म्हणजे आतां पंचायतीन कशें जालें आमचें सोमनाथ म्हणजे लिंग. आतां सोमनाथ ज्या जाग्यार आसलो थंय थिवे माडेलान म्हणटा थंय सोमनाथाचें तळें आसा. ताका ते आतां नांव दिलां पुरातन तळें म्हणून. तें खरें नांव तेजें सोमनाथाचें तळें. मागीर फुडें आनी एक थिवीचो रवळनाथ आसा पळय, तेजें वेगळें तळें आसा. ते रवळनाथाचें तळें मातशें माडेलान भितर पडटा. म्हाका ते जाग्याचें नांव सारकें खबर ना. तर वयल्या वटेन त्या तळ्याच्या वयल्या वटेन बावंड्री कोलवाची बावंड्री सुरू जाता. आतां थंयच आमचो एक वयर भरड कशें आसा, व्हडलें भरड आसा. त्या भरडाचेर न्हू आमची भराडी देवी म्हणून आसली, ती मुर्ती देवळान दारगळे आसा, भराडी देवी. आतां भरड आसा पळय थंय 2 अशीं पावलां आसा, ताका ते दाण्यार म्हणटा. थंयचे लोक ताका दाण्यार म्हणटा. थंय व्हडलीं 2 फातराचेर कार्व केल्लीं पावलां आसा. उजवें पावल फुडें आसा तें क्लियर दिसता सारकें ठसो पावलाचो, पूण पावलाची मातशी लांबी मातशी चड आसा. आनी दावो पावल इरोड जाला आनी फाटीं आसा मातशें. आनी सायडीक एक दांडो घातलेलो एक होल बुरक कसो आसा जमनीन केल्लो, आनी ताका ते लोक ते दाण्यार म्हणटा. आनी ते जेन्ना गांवचो उत्पन्न काजूचें उत्पन्न जाता किंवा भड्ड्यार कसलें उत्पन्न करता तेन्ना ते दाण्यार व्हरून त्या एक शेणी दवरता पेटोवन आनी सोरो दवरता ते दाण्या वयले देवाक, म्हणजे देंवचाराक आसा. आतां सकयल जर गांवांनी येयले जाल्यार महागणपतीचें देवूळ आनी मागीर शिरसय ह्या गांवान आमचो एक रवळनाथ आसलो. थंय एक रवळनाथाचें तळें आसा. मागीर एक वेताळाचो कुंडगो म्हणून आसा. वेताळाचो कुंड म्हणजे शेत. त्या शेतान खंय तरी वेताळ आसलो, तो जागो सारको मेळना. आनी मागीर जो आसा तो सातेरीचें शेत. एक शेत आसा म्हणजे थिवी रेल्वे स्टेशनाक तेकोनूच व्हडलें शेत दिसता. त्या शेतान मद्दी आमची सातेरीची मुर्ती आसली. त्या शेताक आजून तें नांव पुर्तुगेज सर्वे डिपार्टमेंटान त्या शेताक नांव दिल्लें सातेरीचें शेत. आतां ती मुर्तीचो जागो सारको मेळना म्हाका, पूण सातेरीचें शेत थंय आसलें आमचें आनी सातेरीची मुर्ती थंय आसली. आनी सबंद ही जागो जो आसा तो धारगळच्या श्री महालक्ष्मी शिरसेकरणीच्या अधिपत्या सकयल आसलो. पूण बाटाबाटीच्या टायमार सगळे आमचे मुर्त्यो घेवन जाणटे आमचे स्थलांतरीत जाले कारणान हांगासरलो गांव सगळो ओस पडलो आनी आमची देवी आनी आमचे जाणटे थंय रावले. आनी मागीर आमचे स्थलांतरीत जावन जाणटे सगळे कोण कोण दर्यादेगेक, इकोशे, बेतीन, कुमारजुया, माशेल, मडकय, थोडे जाणटे जे आसले ते शिवाजीच्या सैन्या वॉरियर म्हणून आसले ते थोडे तारकर्ली किल्ल्या कडेन पावले. थंय ते शिरसयकर सरनेमान थंय रावता. तेंचें आडनांव आसा थंय शिरसयकर म्हणून. पूण आमचे हांगासर आडनांव म्हाका एक 4 एप्रील 1465 काय 1415 सालांतलो एक हल कन्नडा भाशेन बरयलेलो डॉक्युमेंट मेळ्ळो. त्या डॉक्युमेंटाचेर ट्रान्सलेशन काडलें सोदून हांवें. थंय आमचें नांव मेळ्ळां. आमचो प्रोक्रायझर म्हणून कोण आसलो पयलीं पळय शिरसय कोंबडीचो, तेजी सायन मेळ्ळी. ते सायनीचेर नांव बरयलां भगवान प्रभू, पूण टोप्पण नांव तेजें भोगण प्रभू हें एक नांव मेळ्ळें. तेजेर म्हाका कळ्ळें की आमचें नांव सरनेम प्रभू आसलें. मागीर ते अपभ्रंशीत जावन पोरोबो जालें. आतां म्हाजें नांव आसा तें सगूण चंद्रकांत पोरोब. आतां ही देवळाची आमची म्हायती जाली. स्थलांतरीत देवूळ. आतां भितर हांवें एक नांवाचो उल्लेख करूंक ना अजून, तो म्हणजे धुपोदेव. धूप म्हणजे सूर्य. आतां आमचे कडेन एक मुर्ती आसा देवळान, तेजें नांव आसा धुपोदेव. धुपोदेव म्हणजे हो सुर्यार घोड्यार बसलेलो देव आसा. इतले वर्स आमकां तें नांव खबर नासलें. हिस्ट्रीन जेन्ना नांव मेळ्ळें धुपोदेव म्हणून, पूण आमी मागीर देवळान कौल प्रसादलान सगळ्या देवांची मुर्त्यांची चवकशी केली. तर भराडी देवी पयली आमची, मागीर आमचो मूळ पुरूश कुळ पुरूश, मागीर रवळनाथ शिरसेचो, मागीर धुपोदेव, मागीर रवळनाथ थिवेचो, मागीर आमची सातेरी, आनी मागीर एक कमंडूल हातीन घेवन एक तलवार घेवन एक ब्राह्मण आसा. तेजें नांव आमकां हिस्ट्रीन मेळ्ळें पूर्वाचारी ब्राह्मण म्हणून. आनी मागीर वेताळ तुमकां सांगला हांवें आतां पयलीं. वेताळ आनी बेताळ, तो हरशी बेताळ न्हू, तो एक बेताळ थिवीचो आनी एक बेताळ शिरसयचो. आनी मागीर आमचो महागणपती, तेज्या नंतर सोमनाथ. ही जालें आमचें पंचायतन देवळाचें. आनी गाभाऱ्यान जी आसा ती महिशासूर मर्दिनी देवी आनी केळबाय. आतां महिशासूर मर्दिनीचें नांव तुमकां सांगलां हांवें, श्री सई. आनी हिज्या वरसून नांव पडलां आमच्या शिरसयच्या गांवाक श्री सई. आतां लोक जेन्ना श्रीकांत, श्रीधर अशीं नांवां घेता ती श्री म्हणिना, श्रीधर म्हणिना, श्रीधर किंवा श्रीकांत
त्या संदर्भान आमच्या शिरसईच्या गावाचें नांव जालां शिरसई. खरें नांव श्री सई. सई म्हणजे पार्वती. ही जाली आमची आतां म्हायती तरीच जाली. म्हणजे श्री सई गांवांसून धारगळे येयली. ती धारगळे डायरेक्ट घेवन ना ती एक थोडो तेंप रेवाडे गांवांत जंगलान खंयच्यो सगळ्यो मुर्त्यो आमच्यो उरल्यो. आनी आमच्या जाणट्यांनी मागीर कितें केलें, तेन्नाच्या जाणट्यांनी म्हणजे 1535 ते 1565 दरम्यान धारगळ्यान तें झाड सोदून काडलेलें, नागचाफ्याचें झाड. त्या झाडा कडेन तेंच्यांनी पयलीं धाकटुलें कितें तरी तेन्ना केलां आसतलें आनी सगळ्यो मुर्त्यो स्थलांतरीत करून खेम सावंत 2 हेजें परमिशन घेवन तो लिगल डॉक्युमेंट मोडी अक्षरान दिल्लो आसलो. तो आमचे कडेन डॉक्युमेंट अवेलेबल ना. तो डॉक्युमेंट आमी खेम सावंत कडेन सोदता सद्या, पूण तो आनी खंय तरी म्युजियमान आसा महाराष्ट्राच्या, तो मेळोना आमकां. पूण तो जागो दिल्लो तो आमकां सिद्धीचे तेम म्हणून जागो दिल्लो आनी त्या जाग्यार तेंच्यांनी मुर्त्यो स्थलांतरीत केले. धाकटुलें घर कशें बांदून देवूळ केलें. मागीर कालांतरान तें देवूळ हळू हळू व्हडलें जावन जेव्हा आमच्या भुरगेपणान म्हणजे 1900 हांव आतां देवळान वयता 1965 म्हाका 67 याद आसता तेन्नाचें देवूळ आसलें तें धवे फुल्ल देवूळ आसलें वण्टींचें बरें. पूण भितर आमचो पुरोहीत आमचो थंयच रांदतालो म्हणून वण्टी सगळे काळे जाल्ले आसले आनी गांवठी नळे आसले. मागीर 1978 सालाच्या नंतर आमचे 2 जाण महाजन, एक भुरगो महाजन आनी एक मातसो जाणटे महाजन, अशें दोगांयनी कितें तरी ठरयलें. दोगांच्या मनान देवळान काळे किट्ट, काळो गुप्प, लायट ना, नळ ना, कांय ना. पूण त्या दोगा महाजनांनी कितें तरी ठरयलें, आमी कितें तरी अशें करुया, थोडो फंड जमा करुया आनी देवळान भितरल्यान प्लास्टरींग करून व्हायट वॉश मारुया, म्हणजे देवळान मातसो प्रकाश पडटलो, उजवाड जातलो. आनी ह्या दोगा महाजनांनी लॉटरी छापली, सर्ती म्हणजे आमी ताका कुपनां छापली आनी ती खंय तरी पणजेन अशें विकल्यो सगळ्यो. आनी तेतून जे फंड जमा जालो त्या फंडान तेंच्यांनी जात्रेच्या पयलीं म्हणजे दिवजोत्सवाच्या पयलीं सबंद देवळान प्लास्टरींग करून बरें मातशें केलें, देवळान सुदारणा केली. पूण ती प्लास्टरींग करिना फुडें कितें तरी एक पॉझिटीव सायन जाली. म्हणजे कितें जालें सुदारणा म्हणजे तेंच्यांनी बरेपणान ती सुदारणा केली. देवळान काळो गुप्प दिसता, लायट ना आनी काळे वण्टी आसल्या कारणान सामके प्रकाश हे जायनासलो, म्हणजे उजवाड एवढीन देवळां वचनासलो म्हणून तेंच्यांनी ते प्लास्टर केलें. तर आमचो एक महाजन असो यंग महाजन कसो तरी देवळान जात्रेक गेलो आनी ताणें पळयलें ताका तें प्लास्टरींग केल्लें ताका आवडूंक ना. पूण ताणें कमिटी कडेन प्रस्ताव घातलो की हें देवूळ आपल्याक बरें जावंक बरें दिसना, भितरल्यान ओबड डबड दिसता, म्हणून आपूण खर्चान सबंद देवूळ नेवें करता. आतां आपूण नेवें करता म्हणून आपूण आपल्या नांवाचो उल्लेख करिनासतना आपूण करतलो. पूण हितून जितले महाजन आमचे परब आसा, कोणा कडेन पयशे ना तेणें रुपया तरी दिवंक जाय, अशें करून सगळ्यांचे पयशे घेवया. आपूण जर 99 पयशे म्हणले जाल्यार 1 रुपया आमच्या परबांचो येवंक जाय, अशें करून देवूळ जावंक जाय. आनी तेन्ना तेणेन 1989 सालान देवळाचें 88 सालान देवळाचें काम सुरू केलें. जात्रा जायना फुडें काम सुरू केलें देवीचो कौल प्रसाद घेवन. आतां देवीचो जेन्ना कौल प्रसाद घेतलो तेन्ना देवीन कौल प्रसाद दितना कितें दिलो की आपली मुर्ती आनी आपली सहवासिनी म्हणजे केळबाई देवी, गजलक्ष्मी ह्यो मुर्त्यो जाग्या वयल्यो कशें घालच्यो ना. बाकीच्यो मुर्त्यो तुमी हालोवन तुमकां विधी करून कुशीक काडल्या उपकारता, पूण आपली दोगूय जाण आमी ह्याच जाग्यार वतली आनी हो जागो सारको सेफ जावन आमचो तुमी देवूळ बांदा अशें आमकां तेन्ना परमिशन दिलें देवी. कौल प्रसाद दिलो, परमिशन म्हणजे कौल प्रसाद दिलो आमकां. म्हणून ह्या मनशान रोखडेच जात्रा जायना फुडें जर देवळाक हात घातलो पळय तर दुसरी जात्रा येवच्या पयलीं म्हणजे कार्तीक अमावस्या 1 वर्स जावच्या पयलीं सबंद देवूळ बांदून तेणें सारकें केलें. आतां आमचें देवूळ बरें जालें, सामकें पॉश जालें आनी थंयसून आमच्या देवळाची एक उदरगत अशी जायत गेली. म्हणजे उत्सव वाडत गेले. पयलींचे उत्सव आमचे श्रावणी सोमार चलताले, मागीर एडिशनल उत्सव जाले श्रावणी शुक्रार, मागीर जालो श्रावणी मंगळार आनी मागीर आमी नवरात्रां करपाक सुरू केलें. नवरात्रांनी देवूळ फूल बंद आसतालें आनी देवी आमची दुर्गा आसल्या कारणान देवीचो व्हडलो उत्सव म्हणजे नवरात्रां. म्हणून आमी 1996 सालान पयलीं एका आमच्या महाजनान दुर्गा अष्टमी करपाक सुरवात केली. नवरात्रांतली दुर्गा अष्टमी. आनी कलांतरान मागीर एकट्यान एका गांवान एक उत्सव घेतलो आनी 9 राती सेलिब्रेट उत्सव साजरे करपाक जाले. 9 रातीचे उत्सव. मागीर दसरो जालो. आतां आमची कोजागिरी जाता
आणि श्रावणातले सगळे उत्सव जाता फूल श्रावणूच. आणि आता आमचो आनीक एक महाजन असो तयार जालो की ताका ते देवळाचे सगळो प्रकार तो बरो आवडूंक ना न्हू, आवडलो. पूण आमचे इतले निसर्गरम्य जाग्यार देवूळ आसा, कसलें पोल्युशन ना, तर आनिकूय हेका निसर्गरम्य करुया. आमी हांगा झाडां घालुया आनी देवळाचें सुशोभीकरण करुया म्हूण ताणें दिवजाकारांक बायलांक गुणे तोपता म्हणून त्या महाजनान आमच्या एका महाजनान खर्चान सबंद देवळाच्या भोंवतणी पेवर्स घातले. म्हणजे अशें जाला की देवळाचो आतां प्रकार इतको निसर्गरम्य जाला ते पेवर्सा खातीर आनी झाडां खातीर. मागीर आमचो प्रश्न येयलो, आमचे कडेन आमचो आनी एकटो महाजन पळयलो, फुडल्या जनरेशनाक जी कितें आमकां विधी करपाक झाडां लागता ते आमकां हांगा ते सोदूंक भोंवचें पडटलें. आमचे कडेन देवीच्या कृपेन इतको जागो आमचे कडेन आसा, आमी इतक्याच जाग्यान जाता इतली चडांत चड झाडां लावन ट्राय करुया जी आमच्या उत्सवाक जाय पडटा पळय ती. आतां जर महिषासूर मर्दिनी स्तोत्र जर घेतलें जाल्यार महिषासूर मर्दिनी स्तोत्रान महिषासुराची मुर्ती कदंब वनान आसा म्हणून उल्लेख केल्लो आसा. म्हणटून आमी सगळ्यांत पयलीं झाड हाडलें तें कदंबाचें झाड. कदंब झाड हाडून आमी एकी कडेन रोयलें आनी तेजे वरसून मागीर आमी बाकीच्या झाडाचें कलेक्शन केलें. आमचे एक्कान एक महाजन, भुरगे यंग महाजनांनी आपूण स्वताहून प्रयत्न करून आपणें झाड हाडून जागो आमी सांगता त्या जाग्यार झाडां हाडून रोयला. आतां आमचे कडेन निसर्गरम्य करपा खातीर आमचे कडेन अर्जुनाचें झाड आसा, बाळो झाड आसा. बाळो म्हणजे गजलक्ष्मीचें आवडटें फूल बाळ्याचें झाड. देवीचें नागचाफेचें झाड आमी थंय रोवन व्हडलें केलां. आमचे कडेन चंदन आसा, रक्तचंदन आसा, मागीर चंदन, रक्तचंदन, आवाळो, धुपाची झाडां मुद्दाम रोयला आमी. फुडें आमकां जनरेशनाक सगळीं झाडां फुड्यान शमी, दुर्वा सुद्दां, तुळशी, दुर्वा, बेल हे सगळे झाडांचो आहे. आनी तरी आजुनूय आमचें कलेक्शन चालू आसा. आनी एक्कान एक महाजन आमचो ह्या कलेक्शनाक भर घालता. केळीची पानां, देवळान कसले उत्सव करतलो जाल्यार आमकां केळीचे खोले जाय पडटा म्हणून आमी केळीची झाडां रोयलीं. आतां आमी एक खोलो विकतो हाडूंक वचना, आमचे कडेन केळीचे खोले आसता. मागीर झाडां रोयल्या कारणान आमच्या देवळा कडेन झाडां निसर्ग जालो तयार म्हणून आमचे कडेन तरेतरेचे पक्षी येवंक लागला. आतां आमचो 1965च्या दरम्यान आमचे कडेन देवळान सगळे थंयच रांदताले, थंय ते जेवण करताले बसून देवळानूच. हे बरोबर जायनासलें म्हणून आमच्या तेन्नाच्या एका महाजनान विचार केलो की एक धाकटुली आमी अगरशाळा बांदुया म्हणून. आनी देवळाच्या फुडल्या वटेनचो जो डोंगर आसलो, कापूंक नासलो तेन्ना तो, म्हणून ताणें फाटल्या वटेन अगरशाळा बांदली. आतां ती अगरशाळा बांदली 1965 बांदपाक सुरू केलें. तेन्ना देवळा कडेन येवपाक रस्तो नासलो आमचे कडेन. सगळें सामान रेवडसून व्हडयेन हाडटाले आमी, सिमेंट, चिरे कितें जाय तें, आनी बैलगाड्यान देवळा कडेन हाडटाले शेतांसून. म्हणून आमचो ते 1966 बांदपाक सुरू केल्ली अगरशाळा 1969 बांदून जाली कंप्लीट. पूण ती कौलारू घर आसलें गांवठी नळ्याचें आनी धाकटुलें घर आसलें आमचें तें. आनी तितून कितें जातालें, भायली जिवाणी बीन कोण नासल्या कारणान जिवाणी बीन येवन रावताली. तर हालीं ह्या 4 वर्सां पयलीं आमी अशें ठरयलें की अगरशाळा आमकां पावना, ही आमकां बरी मातशी, आमकां कोणूय येयले जाल्यार आमच्या परबांक रावपाक मेळोंक जाय म्हणून आमी विचार केलो, कमिटीन विचार केलो. आनी एक तरेची आमी ग्रुपार आव्हान दिलें सगळ्या परबांक की आमी आतां आमची अगरशाळा ही मोडून नेवी बांदूंक सोदता. तर सगळ्या परबांनी ह्या अगरशाळेक हात लावचो. आनी योगायोग देवीच्या कृपेन असं जालें की देवी सगळ्यांच्या मनान गेली आनी आमी जी अगरशाळा ग्रावंड फ्लोरूच बांदूंक सोदताले, स्लॅबाचें घर आनी बारीकशे 4-5 रूम करूंक सोदताले, स्टोर रूम आनी किचन रूम. ती आमची अगरशाळा अशी जाली की आमचो प्रोजेक्ट सगळ्या लोकांनी परबांनी हात लायलो म्हणून आमचो ग्रावंड फ्लोर तयार जावन स्टोर रूम तयार जालो, अवाढव्य किचन तयार जालो. किचन म्हणजे स्वयंपाक घर आमचें, भटजीक रावपाक 2 बेडरुमाचें एक किचन आनी हॉल करून दिलो आमी. कितें तर आनिकूय पयशे येवंक लागले. कोण आमचे लोखंड दिले, कोणें खडी हाडून दिली, कोणें रेंव पावयली, कोण बोला आपूण टायल्स घालता. अशें करून करून सगळ्या परबांचो हातभार लागून फर्स्ट फ्लोर रेडी जालो. जेन्ना फर्स्ट फ्लोराचो स्लॅब घातलो पळय आमी वयलो, तेन्ना आमकां दिसलें की आमी धाकटुले हांगा रूम बांदुया म्हणून. आनी टोटल आमी 7 रूम तयार केले. कोणूय आमचे पयसचे परब आसा ते केन्ना देवळान येयले जाल्यार तांकां हांगा म्हापश्या पणजे वचपाची गरज ना, हांगा रावपाची सोय जावनी. भटजी आमचो सकयल पुरोहित आसतलोच, तो जायला शिवराक कितें जेवण रांदून दितलो. अशा तरेन आमी 7 रूम बांदले. आनी आतां आमचे मुंबयचे बीन परब येयल्यार एक रात थंय रावता, किंवा आमचे कोणूय सोयरे येयले
कोणागेरूय घरान जागो ना जाल्यार ते दरगळेन थंय रावता आनी आमचो पुरोहित तेंचो जेवणाचो बंदोबस्त करता. आतां तो मदीं आमी विचार केलो येदे व्हडले आतां 7 रूम बांदला, भायली जागा बेकार आसा, थंय एक बारीकसो हॉल करुया आनी त्या हॉलान बारीक बारीक कसले मिटींग आमचे किंवा कोणाचो बड्डे किंवा कितें कसलें फंक्शन आसा जाल्यार भाड्याक दिवंक मेळटलो किंवा आमच्याच परबांक वापरूंक मेळटलो म्हणटा आमी एक हॉल बांदलो. तरी पूण आमचो पयशांचो जो फ्लो आसलो तो आनीक वाडलो म्हणून आमी सेकंड फ्लोराक गेले. तर आतां आमचो सेकंड फ्लोर रेडी जालो, पत्रे बीन घालून जालो सगळो. आतां थंय टायलिंग जर केलें कंप्लीट करतले आतां आमी आनी फॉल सिलींग जावन तो AC हॉल करूंक सोदता. पूण हो AC हॉल जो आसा तो फक्त महाजना पुरतो आमकां वापरूंक मेळटलो. सगळ्यांक जाय जाय तेन्ना कसलें फंक्शन बारीक मोठें फंक्शन जर आसा करूंक मेळटलें तांकां सगळें आमच्या महाजनाक. आतां म्हाजे फुडली बाजू उरला म्हणटा ती अगर शाळेची बाजू कंप्लीट जाली सांगून. आतां म्हाका म्हाजो जो इतिहास उरला तो सोदपाचो उरला आनिकूय. थोडो लिस्बनाक आसा पेपर पोर्तुगेजीन आनी थोडे मुंबय आमच्या कोल्हापुराक म्युजियमां आसा जे सावंतवाडीचे रिलेटेड असले पळय. खेम सावंत राजा नंबर 2 हेजे जे डॉक्युमेंट असले पळय ते कन्नड मोडी भाशेन बरयलेले. पुणे कोल्हापूर म्युजियमान आसा महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाच्या ते अजून मेळना, तांकां खटपटी चलता. पूण ते बूक अशें ना, ते अशें बांदलेलो एक गाठोडो कसो आसा तितूंतले ते कोणा कडेन सद्या रिक्वेस्ट केल्लो आसा म्हाका ती म्हायती जाय म्हणून. फक्त आमचे देवूळ स्थलांतरीत जाला हांगा दारगळे ती म्हायती 1535 ते 1565च्या दरम्यानची. ही म्हायती मेळ्ळी की लिस्बनाक जे थोडे म्युजियमान डॉक्युमेंट्स आसा डॉक्युमेंटा इंडिका रिलेटेड तेजेर जे डॉक्युमेंट आसा पळय तेय सोदता, तेजो प्रयत्न चालू आसा. आतां तो सगळे डॉक्युमेंट मेळ्ळे की हांव तुमचे कडेन परत फुडली म्हायती घेवन येतलो. तोवर मातसो हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजें आयचें सेशन सोंपयता.